देवी नवदुर्गेक नमन करून, म्हालसेक नमन करून, तशें कटमगाळ दादा, आमरेश्वर देव आणि शनिदेवाक नमन करून आम्ही फुडें सरूया. आम्ही मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा आणि हांगा आम्ही पळयता की फाटले 21 वर्सां, एक आनी दोन न्ही, फाटले 21 वर्सां आमी जुलमी राजवटीन, जशी सालासराची राजवट आशिल्ली तीच राजवटीन अजून पर्यंत आमी जगता हांगा. आणि ही सत्य परिस्थिती आसा. कितके जाणे भायर सरोन सांगोनी, गोंयभर दाखोनी, पूण आमी हे परिस्थितीन आयज मेरेन आसा. हे प्रत्येकान स्वताक विचार करचो, स्वताक विचारचें. गोवा लिबरेट जावन 60 वर्सां जाली, जवळ जवळ 60 वर्सां जाली, पूण आमी हेच परिस्थितीन आसा आणि हेच परिस्थितीन आयज आमी रडटा अक्षरशः. जेन्ना आमचे भुरगे डोर टू डोर भोंवताले, प्रत्येक वाड्यार भोंवताले, प्रत्येक गांवांत भोंवताले, प्रत्येक कडेन वचून पळयताले, आमी थंय फक्त आनी फक्त डेव्हलपमेंट सोदताले. जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसा आमचो, इतकी वर्सां जाले पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, तो दिलीप भाई सांगताले एक मारून रावतालो, पूण पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर म्हणून तेजो डेव्हलपमेंट आमी वाड्या वाड्यार जाग्या जाग्यार वचून सोदताले. खंयच दिसलो ना. तुमकां कोणाक दिसना जाल्यार मुद्दम फुडें येवन सांगचें, आपल्याक हांगा डेव्हलपमेंट दिसता. खंयच डेव्हलपमेंट ना. हांगा आमी पळयता की रस्ते जाल्यार रस्ते सारके ना, ओपन डेफिकेशन फ्री म्हणटात ते सारके ना, कांयच म्हणल्यार कांयच सारके ना, स्ट्रीट लायट ना. आडम गांवांत गेल्ले आमी, मागीर पयर हांगा गेल्ले थंय सकयल हांगा हेजे कडेन गेल्ले थंय कांयच सारके ना. सगळे वाटे वयल्यान तूं पळोवंक शकता. फक्त इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा तीच आमकां दिसता. तितूंची गोवा इस्पात सारकी कंपनीन आमी फाटले फावटी गेल्ले तेन्ना थंय अक्षरशः पळोवपाची परिस्थिती नाशिल्ली. सगळे जे उदक आसा तेंचे ते सगळे जिरोवन सकयल फुडें आमचे शेता भाटांनी कुळागरांनी वचोन सगळे आमचे पोटान वयता आनी ही परिस्थिती आसा. अक्षरशः लोक रडटा हांगा, बायलां रडटा, भुरगीं रडटा, सगळे रडटा, सगळे जाणां रडटा. तो निखिलान म्हणटा अशें 15 वर्सां 25 वर्सांचेर भुरगो जो तेच्या दारान वयता, आपल्याक जॉब मेळटलो एकूच आशा दाखयता, जॉब दिता जॉब दिता जॉब दिता, अक्षरशः नोकर करून दवरल्या. वायट दिसता खूब म्हणजे खूब वायट दिसता. कित्याक चडशे भुरगे आसा ते आमचे एजीचे. म्हाजी वर्सां आयज 32 वर्सां आणि तेच एजीचे भुरगे आयज सोरोपियन काबार जाल्ले आसा. कित्याक तांकां जॉब ना. हो प्रत्येक घरान वयता, प्रत्येक आवयक फटयता, प्रत्येक बापायक फटयता, तेंची जपलो सरयता आनी आयज दाखयता कितें आपूण जॉब दिता म्हणून. पूण आयज हांगा मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे भुरगे ऑफिसांनी गव्हर्नमेंटाचे वयता. तुमकां मुद्दम कळपाक बरें, जे कोण लायव्ह पळयता आनी हो आपलो उदो उदो करून दाखयता भायरचो, तांकांय कळपाक बरें आमचे भुरगे मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे गव्हर्नमेंट ऑफिसांनी वयता. पूण मॅक्झिमम जर भुरगे पळयले जाल्यार मॅक्झिमम आमचे भुरगे आसा ते कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसार आसा. मॅक्झिमम भुरगे आनी तांकां 15,000च्या वयर तेंची सॅलरी ना. खंयच्यान आवय बापूय सैरिगती सोदता, सैरिगती मेळना. ही परिस्थिती जाल्ली आसा आनी बिकट परिस्थिती. प्रत्येक आमचे जर हांव सुदीन ढवळीकाराक सांगपाक सोदता, तेणें बाकीच्यांक कितके फटोवचे, पूण प्रियो, फोंड्या, मडकय, शिरोडा हे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक फटोवचे न्ही. आनी आमी जसो जसो टायम येतलो, जसो जसो फुडें आमी सरतले तेन्ना तेन्ना तेजी फटींगपणां आनी तो जसो आयज तो तेणें एक ड्रीम केल्लें आसतलें की आमकां लाचार करता म्हणून, आमकां लाचार करता म्हणून, ती लाचारी आमी तेजी दाखयतले. तो कसो लाचार जालो आतां हे सद्या भीक मागपाक भोंवता. टीएमसी घेता काय, बीजेपी घेता काय, काँग्रेस घेता काय, हो लाचार म्हणून आयज तेणें ड्रीम पळयलें की काबार हे मनशा लोकांक दिलीप भाई एक्सपर्ट बसला हांगा, तेच्या वांगडा खूब फावट टायम गेला. अक्षरशः दोळ्यांत दुकां येता तेजे. हे मनशाक तुमकां सांगपाक सोदता तेजे कडल्यान आमी जेन्ना डेटा घेवन बसलो, जवळ जवळ अडेचशी लोक वर्साक मरता. ते आमचे घरचे, आमचे बदलचे, आमचे भुरगे. हे रस्त्यार लोक मरताले गेली कितलीशीं वर्सां. 1999च्यान हो घेवन बसला ही मिनिस्ट्री आनी रस्त्यार एक्सिडंट जावन मरता. कित्याक जी कार्पेट घालता तो फक्त लेपट मारून दवरता थंय आनी ते पावसान परत गळून वयता. आनी आयज हो जेन्ना भायर आसा तेन्ना ते पावसकाराक आसता. हो पावसकार केन्नाचो आनी कोणी निवडून हाडला ताका तेजें एज्युकेशन खबर नाशिल्लें. 5वी 7वी शिकलो म्हणून हेका खबर नाशिल्लें. पावसकार निवडून हाडला तेन्ना तेजें कांय नाशिल्लें. तेन्ना एका बोवार फटफटी येता तेन्ना हो शाणपण सांगता आजचो. असले मनशाक आमी जाणून घेवपाची गरज आसा. आमची आयज बायलां अक्षरशः तेंची परिस्थिती कितें केल्या. आमचे आवय बापूय, आमची जी फुड्यान आसा तांकां काकूट दिसा सांगून तांकां तेणें दाखयल्लें आसा कितें
शिवाय आणि पर्याय ना तुमचो. त्यांची 300 आणि 500 रुपयाची परिस्थिती केल्ली आसा. 1,500 दिता ते वाटेवेले चमचे आसा ते सांगता 1,500 चे पात्रांव मत मारिना 1,500 तुमचे येवपाना. पात्रांव कोण बापू यांचो ते पात्रांव बापायले हाडले पैसे बापायले हाडले पात्रांव आम्ही दोस्ता हे पयलीं जाणून घ्या. पात्रांव तुमचो आसलो आमचे दोस्ता आमचे पांयाकडे येवंक जाय आशिल्लो. हो तर दरबार करून आमकां दाखयता. हो पात्रांव आपलो दरबार करता आपूण राजा जाला आनी आमचे भुरगे नोकर म्हणून काम करता. थंय कोण कुत्र्याक कोवळयता कोण गाडी धुता कोण दार उगडे करता ही आमची परिस्थिती करून दवरल्या पात्रांव. ही लाचारी सोंपयता म्हणून सोंपयता आनी जेन्ना आमी विदेशागेर वतलेले तेन्ना ही पयली शपथ घेतलेली आमची बायलां आनी आमची भुरगे कोणाचे पांयाकडे वचपाना म्हणून. आनी हें करून दाखयतले. 2022 आमी हें करून दाखयतले म्हणल्यार करून दाखयतले. आमची जी बायलां आसा तांकां एक कळकळीची विनंती तुमी आमचे आवय समान आमचे भयणी समान यांच्या पांयाकडे वचनाका. हे कांयच करचें ना तुमचे. इतकी वर्सां आमी पळयले हेंच्यांनी कांयच केलें ना. हेंच्यांनी कितें केलें की आमची 300 रुपया 500 रुपयाची परिस्थिती करून दवरलेली. आयज तांकां कोण सांगपी ना. मायक्रो युनिट घातल्यार तुमी दिसाक म्हयन्याक 15,000 जोडूंक शकता. आमी बारीक एग्जांपल दिल्ले जेन्ना आमी पोगो बील घेवन गेले तेन्ना तांकां सगळ्यांक जाणां सांगलेलें आमी ओपनली सांगलेलें मनोजाच्या स्पिचीनूय खूब फावटी सांगलेलें की तुमी हे बायलांक ही सादी कॅन्टीन कित्याक चलोवंक दिनाका म्हणून. ही कॅन्टीन आसता जी आयटीसी कॅन्टीन आसा प्रत्येक डिपार्टमेंटांनी कॅन्टीन आसा. सेल्फ हेल्प ग्रुप करून दवरता. हजारांनी सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा गोंयांत. आमचे मडकय 300 वयर सेल्फ हेल्प ग्रुप आसतले. हे फक्त ग्रुप तेंच्यांनी इतके तरून तयार केले की बायलां बाबडी वतात थंय बसतली गोंयांत पट्टे घालून बसतली एक तरून तयार केल्ले आसा तेंच्यांनी. ती बायलां ते 15,000 जोडपाची कापास्तार आसा. आनी ती बायलां आमी नवदुर्गा म्हणून पळयतात. ते बायलेक आमी शांतादुर्गा म्हणून पळयतात. ते बायलेक आमी सगळे देवीच्या रुपान पळयतात. महासा देवी म्हणून पळयता. ही बायल आयज नाचार जाल्ली आसा आनी हे खंय तरी आमकां लज दिसपा जाय. ही लज आमी भायर काडून आयज ताका फुडें काडून हें करूंक जाय. आयज गोंय बंद फोटयता लोकांक कितें सांगता की आपल्याक दिवडो नाडा मडकय उदरगत केल्या. ही उदरगत खंय केल्या सुनील ढवळीकारान दाखोवची दिपकान दाखोवची मागीर तो चोडो कोण तो मिटीर काय कोण तो तेण दाखोवचे आनी हांव तेच्या वांगडा भोंवता बाकीचे कोण आसा तांकांय सांगता तुमी गांवांत भोंवन दाखयात की खंय उदरगत केल्या ती. पळया तरी उदरगत केली तरी आसली. आयज आमच्या हांगा फुड्यान हॉस्पिटल आसा कांयच फॅसिलिटी ना भितर. आनी हो कोविडान न्हिदलेलो अक्षरशः. आमचे भुरगे तेन्ना कोविडान घराघरांत वचून सॅनिटायज करताले लोकांक जेवणां दिताले लोकांक हॉस्पिटलांत व्हरताले तेन्ना हे तिगाय बंदू आनी तेजो चेडो नाच नाशिल्ले खंयच नाशिल्ले आनी आतां परत येयल्ले आसा. आनी फाटले फावटी मुद्दम तुमकां याद करपाक सांगतालो तुमकां कितें करतालो की हो अशें दाखयतालो की आपल्या शिवाय तुमकां पर्याय ना म्हणून. लोक दारार येयल्यार धांवून घालप तांकां म्हळ्यार कित्याक आपूण आतां भाव पडला न्ही आपली मिनिस्ट्री गेल्या म्हणून धांवून घालप म्हळ्यार पयशा शिवाय आपल्या शिवाय पर्याय ना म्हणून तुमकां. हे ताणें कित्याक लावन गेले की तो दाखयतालो की तुमी आपल्याचेर डिपेंड आसा म्हणून. हे खंय तरी चेंज करपा जाय आमकां. ही एक पद्दत हेका क्रांती म्हणटा. प्रत्येकान भितर क्रांतिकारी आसा ते आमी चेंज करपा जाय. मागीर दुसरी गजाल हे सगळ्यांनी याद दवरपाचें आमी ताका अशें जावंक जाय नरकासूर करूंक जायना. ते आमच्या संस्कारा भायर बाकी ते सगळे वेगवेगळे संस्कार सांगता. व्हडलो कोण म्हणून दाखयता तो आपूण. पूण जेन्ना हे संस्कार जेन्ना हे सोरोप घेवन वयता खाणार मारून इलेक्शन येता हे संस्कार पळयता रे ढवळीकारांचे. हे भुरग्यांक आयज वाट लावपा आनी भुरगे जे वाटेर कोणाक वळटा ते तेजे संस्कार पळयता. ढवळीकारांक खाणार मारून हे जे तेजे चमचे आसा ते सोरो वाडटा गांवां इलेक्शन येता तेन्ना हे संस्कार पळयता. हे संस्कार आमी विचारपाची गरज आसा. तो आमच्या भुरग्यांक पळोवन घेयना आनी येयलो जाल्यार पळोवन वयता. हे ताका आतां प्रत्येकान जेन्ना तो घरान येना तो डायरेक्ट सांगता एक तुमकां आमकां आनी सगळ्यांक लज दिसपाची गरज न्ही. तो सांगता आपल्याक मडकय मतदारसंघात भोंवपाची गरज ना म्हणून सांगता. हो इतको अहंकारी मनीस हो आयज आमच्या कुस्तार जगता आनी आमकां हेचे बोलोवन दाखयता आपल्या मडकय मतदारसंघात भोंवपाची गरज ना म्हणून. खंयचें कितें केलें हेणें कितें इन्कम कितें आसता तो भटपण तरी कोणें पळयलो येयलो तुमगे चवथी गेल्लो करतालो भटपण खंयच्यान पयशे येताले बी कितें हे पयशे खंयचे विचार करा हेजेर विचार करा. हे पयशे खंयचे तो मोडटा तो पयशे खंयचे. जवळ जवळ 3,000 करोडाचो बजेट आसा दिलें रायट पीडब्ल्यूडीचो 3,000 करोड धरा. 10% मारता ओपन सांगता हांव 10% मारता हो सारको ओपनली. ते खातीर रस्त्या वयले एक पेर घालीच ना भितर आनी रस्त्याक पयर रस्तो एक आमी मुद्दम व्हिडिओ पळोवपाक शकता तुमी. जो पोवणे आमी रामनाथी रस्तो वयता तो गुलाब पडना मदीं व्हडलो होल 3 जाणां घाल भितर डायरेक्ट जाता जाल्यार रविकूय हाड वांगडा सोडली भितर. आता इलेक्शन आघाड्यांचो भंडारी समाज आमी भंडारी समाज एकठांय जावंक जाय. हांकां हरशीं घालूंक ना भंडारी समाज
हे फावटी शुअर जाते हे करून करून 20 वर्सां गेली 25 वर्साचे भुरगो येतो 40 वर्सां जाली 100चे 10 जाणांक जॉब दिता तो सदांच नोट करा मुद्दाम नोट करा आपले बारीक स्टडी करता 100च्या वाड्यावेले 100 सांगतोला 10 जाणांक जॉब दितो बाकीचे 98 भुरगे असते बेकार आणि कांयच करिना ते फक्त गांवार भोंवता हांगा सुद्दां 4 जाण आसतले तेंच्यांनी आतां फोन लावन दवरला सर कितें उलयता तो एकटो सांगता लायव्ह आसा ते लायव्ह पळोवपा जाता तुमी ते काय फरक पडना तुमची आनी पगार घेवपाची ते जाण आमी 8,000 कितें दिता ताका आणि घरान कोण काम करता ताका 7,000 कितें कामाक दवरता हो कितें काम कुत्रे हाडप गाडी धुवप हे सगळे कामां करप तेंच्यांनी ह्यो गजाली खंय तरी बंद जावंक जाय म्हाका स्वताक लज दिसता की ह्यो गजाली आजून चेंज जावना आमी व्हडले पयस ना आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती सिटीच्या फक्त 8-10 किलोमीटर पूण ही परिस्थिती आमचेर येयल्ली आसा आनी ही परिस्थिती तेंच्यांनी सिस्टमॅटीक हाडलेली आसा एक डिपेंडन्सी करून दवरलेले पयलीं आमचो कसो आशिल्लो सगळे शेतां वाटा करतालीं कुळागरां आशिल्लीं आमी समृद्ध आशिल्ले आमचे दोंगर आशिल्ले आयज दोंगर हेचे पंचायत स्ट्रॅटजीचे नांवार करून दवरलेले आसा वयले सगळे दोंगर पळया कसो नांवार करता आनी कितें डेव्हलपमेंट करता थंय हे सगळे दोंगराचेर तो वयल्या थंय फाटले फावटी फिल्म सिटी हाडपाक आमी धाकटे आशिल्ले तेन्ना हांव प्रेजेंटेशन करताले फिल्म सिटी हाडपाक मागीर सगळ्यांक ताका सिलींग जाय खंय हांगच्यान कित्याक लागून आमकां काबार करपाक जशें मोपा आनी पेळावळी जाता तें करपाक सोदता हांगा पळया तरी कापासता तुजी आणि गोंयकारांक सांगूंक सोदता जो पर्यंत पोगो बील पास जायना जशें मडकयकारांक तुमी तकलेक घाला हो कांयच करचें ना तुमचें हेचे कडेन कांयच जावचें ना कित्याक आमी 40 आमदारांक तेन्ना पोगो बील दिल्लें तेन्ना हेवूय मनशाक दिल्लें आनी हेचे स्टेटमेंट कितें जातले करुया जर हे पोगो बील जालें न्ही 40 आमदार आयज हिरो जाता आशिल्ले पूण हे तेंच्यांनी ऑपॉर्च्युनिटी सुटयली कित्याक हांगा हजारांनी तेंच्यांनी मायग्रंट वोट बँक तयार करून दवरले आसा घाट्याची वोट बँक तयार करून दवरले आसा तुमी म्हणटले मडकय ना म्हणून सनातनाचो लिस्ट काडा कितले जाण आसता दाखयता शापूर जाला कितले जाण आसता दाखयता शापुरान जवळ 3,000 वोट बँक हेणे तयार करून दवरलेली आसा आपली मागीर अशें करून आमच्या भुरग्यांनी जवळ 5,000 आयडेंटिफाय केल्ले आसा तितूंची शुअर 2.5 ते 3,000 वोट बँक आयज कॅन्सलेशनाक घातले आमी आनी हेजे कॅन्सलेशन जालें कळटलें कसलें तें आमी कितें करता तें लिगली करता हेणे खूबच प्रेशर हाडलो चडूच प्रेशर हाडलो पीआय सांगता आपल्याक कित्याक रे तुमी त्रासान घालता अदो बाई आपल्याक कित्याक त्रासान घालता अशें सांगता आमकां आमी तांकां त्रासान घालना पूण आमी कितें करता तें लिगली करता आनी सदांच रेव्होल्युशन होवन तेचे पेक्षा 4 वालो वयर सगळे कॉपी करून उडयले आमच्या तेंच्यांनी कोवीड सोंपलो कोविडाच्या टायमार कॉपी फ्लड गेलो फ्लडा टायमार कॉपी तेन्ना फ्लड सोंपलो तेन्ना मागीर वयता हात दाखोवपाक कोवीड सोंपलो मागीर तेन्ना हात दाखोवपाक हे सगळे होवूय आमी बॅकअप प्लॅन तयार करून दवरलेलो तसोच आमची पॉलिटिकल पार्टी आसा तेचोय बॅकअप प्लॅन तयार केलो इतकी स्मार्ट आनी सगळे यंग जनरेशन सगळे जाणटे आमकां हेल्प करता तेंच्यांनी सगळे बॅकअप रेडी करून दवरलेलो आसा मिटींग आमी हांगा घातलेली मिटींग जावची न्ही म्हणून अक्षरशः गोविंदाचो प्रेशर रवीचो प्रेशर दवळीकराचो प्रेशर सगळ्यांचो प्रेशर पूण कापस्ताद ना लोकांक हाडोवपाक ताका काल चॅलेंज दिली कापस्ताद तुजी करून दाखय बंद करून दाखय आनी हो जो उजो म्हणटा तुमची काळजाक मेळटा हो उजो काळजाक धबधबत करा हो उजो जर पालवलो जाल्यार हे आमकां चिड्डून उडयतले ऑलरेडी पायमान दवरलेले आसा आयज ही गर्दी मडकय मतदारसंघात ही गर्दी जावप म्हणल्यार आयज जशें मेळावलीन जाल्ले तशें सगळें गोंय हालतलें हे तुमकां मग गोंय हालतलें प्रत्येकाची काळजांत तें आसा प्रत्येकाची काळजांत तिडक आसा पूण प्रत्येकान ती क्रांती जी आमी ज्योत पेटयली ती आयज ज्वालामुखी जावंक जाय ही ज्वालामुखी आमकां नवदुर्गा माय आमच्या सायड वाटेर आसा शांतादुर्गा आसा सगळे देवचार सगळे आमचे बरोबर आसा कित्याक हेंच्यांनी तेंचे अस्तित्व काबार करपाक वाडलेले हे केल्ले आसा पांय घातलेलो आसा हे दोंगर पळय सगळे काबार करून करताले सगळे कडेन तितून कोण रावताले आमचे देवचार रावताले हे तेंच्यांनी काबार करपाक ट्राय केले हे खंय तरी बंद करतले जाल्यार आमकां एकट्याक उठचो पडटलो आमकां एकट्याक श्री कृष्ण जावचो पडटलो दिवाळी येयली आयच्यान दिवाळी स्टार्ट करूया आमी आनी नरकासूर हे दोन नरकासुराचो वध हेचो वध करप आसता राक्षस आसता तेंचो अंत करप आसता वध करप आसता कित्याक तेंची विचार आसा ते जर फुडें फुडें गेले जाल्यार वायटी लागले तशें ऑलरेडी लागलेले आसा आमचे ते तशें लागतले ते पोगो बिलाचेर चड येता तुमी सगळे जाण मनोरंजन रावल्या आनी जेन्ना हांव उलयता तेन्ना असोच उलयता बिंदास आनी टोक करून मागीर एक खंय तरी येतली ना जाल्यार पळयता म्हाका एक खंय तरी केस येतली उडयचे ते जावनी तेका लागून भियेना आमी क्रांतिकारी मरपाक भिना सरपे कपात बांदून मोलता पोगो बिलाचेर येवया हळू सिंपल डेफिनेशन 15 वर्साचे रेसिडेंट्स 15 वर्सांचो दाखलो कोंकणी आनी मराठी मिक्स आसतली कित्याक आमी सद्या भायरां कडेन हेजे कडेन खूब वयता तेन्ना तांकां जी भाशा मेळटा तेजेर हांवें सामकी एक हे करपाक ट्राय करता हांव पीएचडी करतली तशी उलया 15 वर्सांचो दाखलो आसा तो खंय तरी रद्द करपाक आमी सांगला कित्याक 15 वर्सां दाखल्यान
पंचायती मामलेदारान. पूण हे जे मायग्रंट हे जे घाटी आसा तांकां हे 3 म्हयन्यांनी जाता सगळे. 15 वर्सां कोणाक रावो पडना, आमकांच पडटा 15 वर्साचे खंयचे तुजे बर्थ सर्टिफिकेट हाड, लिव्हिंग हाड, हे सगळें आमकांच पडटा. पूण जे घाटी आसा तांकां 3 म्हयन्यांनी हे सगळें जाता. आनी हांकां हेल्प कोण करता? हेंचे आमदाराचे सगळ्यांचे फोन वयता, 40 आमदार, आनी सगळे सेट जाले तितके तेंचे आमदार हे सगळे. सिंपल सांगलें कितें, 20 डिसेंबर 1961 म्हणल्यार आमचो गोवा मुक्त जावन दुसरे दिसा, गोवा मुक्त जावन दुसरे दिसा जो दीस येता ते दिसाच्या जो कोण रावता हांगा, तेजे आवय किंवा बापूय, आजो पणजो कोणीय रावता तेकाच मूळ गोंयकार म्हणचो म्हणून. आनी हे जे दारार येवन सांगता आमकां, पयल्याच पयलीं सांगता गव्हर्नमेंट जॉब. 100 घरांतले 100 घरां सांगताले आई हे फावटी तुजें काम जालें. 4.5 वर्सां आमकां कोणूच दिसना, ते दरबार भरयता, मागीर बायल भोंवता, भुरगे भोंवता, सगळे भोंवता. 4.5 वर्सां जालीं पेनां दिसपाक लागता. पयलीं बर्थडे सेलिब्रेट करिना ते, आपूण अवेलेबल आसचेना म्हणून पेपरार एक एड येता. मागीर 6 म्हयने वयता शुवर तेजे बर्थडे चालू, सगळे कडेन पेनां लागपाक रावता. 2 म्हयने 3 म्हयने वयता तशें घरा येता. अक्षरशः पांया कडेन लोळटा घरा कडेन येवन. तेंची बायलां आसा जाल्यार भितर वयता रांदचे कुडीन, तुका तुज्या घरान चाव करून तुका बरयतली. आनी सांगता कितें, हे फावटी तुजें काम शुवर जालें, 100% जालें. देवा फुड्यान कोणाची शपथ घेवपाक भियत ना, ते देवाक भियत ना, ते दैत्य जाल्ले आसा, ते सांगता अंत करपाचें त्या खातीर दिसत. आनी पयल्याच पयलीं सांगता 100% गव्हर्नमेंट जॉब. पूण जालें जाल्यार एक 2 जाण आसा जो गव्हर्नमेंट जॉब जाता, बाकीचे भुरगे बेकार ते बेकार. म्हणून आमी सांगलें तुमची तोंडाची बात खूब जाली ती आतां, तोंडान तुमी खूब उलयले. आतां टायम येयलो आसा कायद्यान उलोवपाचो. आतां हो कायदो करून दिलो तांकां आमी. कायद्यान कितें सांगलें, 100% गव्हर्नमेंट जॉब हे मूळ गोंयकाराकूच मेळोंक जाय आनी हे तुमी कायद्यान घाला म्हणून. हो पयलो डिमांड घातलो तांकां. इतकी वर्सां खूब पडटली तेंच्यांनी. दुसरो डिमांड घातलो 80% प्रायव्हेट सेक्टरान जॉब. प्रायव्हेट म्हणल्यार खंयच्यो ज्यो सगळ्यो इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा आमच्यो त्यो सगळे प्रायव्हेट हितून येता. आनी आयज आमचे भुरगे पयलीं सारके ना. पयलीं म्हणटा तशें आमकां पासपोर्ट करून बॉम्बे शिकपाक वयता. आयज भुरगे मॅक्झिमम भुरगे इंजिनियर आसा. खुबशे भुरगे BSc MSc पास आवट जाल्ले आसा, बरे डिग्री घेवन पास आवट जाल्ले आसा. आयज जर तेंची परिस्थिती पळयता जाल्यार 8,000चे वयर कोणाकूच सॅलरी ना. मॅक्झिमम मेळोन 10 ते 12,000 हे इंजिनियराची गत आसा. आनी तशेंच आमचे BSc MSc केमिस्ट्रीचे भुरगे आसा तेंची गत आसा. आनी ह्यो कंपनी आमचे गोंयकार म्हणटा तांकां दारार उबे करिना. कित्याक दारार उबे करिना? हांकां बिंदास ते भायल्यान हाडपाक मेळटा आनी तेंच्यांनी गर्दी करून उडयला. मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो जाणा डेटा कितें आसतो? आमी जेन्ना काडलो तो फक्त 6% आमचे गोंयकार काम करता हांगा. आनी तेंचे सगळे पोल्युशन आमी घेवपाचें, आमी खावपाचें तेंचें पोल्युशन. हे सगळें जें उदक आमकां दिसता आसतलें चिमण्यांचो धुंवर येता तें पोल्युशन. पूण जें उदक सिपेज जाता, उदक जिरता सगळें, तें आमच्या शेता फाटांनी वयता, कुळागर वयता, पिकावळ नश्ट जाल्ली आसा. आनी तशेंच तें आमच्या पोटार वयता खंय ना खंय तरी. आनी त्या लागून ही दुयेंसां जाता ती खंय तरी आमकां मारक पडटा. म्हणून आमी तुमचें फक्त पोल्युशन खावपाचें ना म्हणून 80% प्रायव्हेट सेक्टरान जॉब आसलो आमकां लागून मेळचो म्हणून आमी हो सेकंड डिमांड घातलो. आतां तिसरे हेजेर पळोवया, सगळ्यांत चड इम्पॉर्टंट. हें तुका केन्नाच कोण सांगना, आमी फक्त आयकलां आसतलें कोमुलदास जागो म्हणून. पूण कोमुलदास जागो कोणा कडेन आसा कोणाक खबर ना. आयज कोमुलदास जागेचेर कितें जाल्लें आसा, हांगा एक 50 पयशांक दिल्ली आसा कोमुलदास जागा. आमचे मोतीडोंगर केल्ले आसा, मागीर आमची चिमला झोपडपट्टी केल्ली आसा, सगळी बाबल्याची बळी केल्ली आसा, फोंड्या शापुरान गेले थंय केल्ले आसा. हे कोमुलदास जाग्याचेर जे आमचो अधिकार, आमच्या जाणट्यांनी 2,500 वर्सांचो इतिहास म्हणल्यार ते टायमाले आमचे जाणटे कितले हुशार आशिल्ले पळय, सिस्टम तेंच्यांनी डेव्हलप केली. जशी जशी फॅमिली वाडटली तशें तशें तेंच्यांनी आमकां लागून जागो अलॉट करून दवरलेलो. हो जागो आयज कोणाच्या घशान घातला, हेजे मायग्रंट्साच्या वोट बँकाच्या घशान घातला. आनी हो कोमुलदास जागो ऑलरेडी कायद्यान आसा. तो आमी सांगलें कोमुलदास जागो 100% आमच्या गोंयकारांक मेळोंक जाय. कित्याक हो आमच्या जाणट्यांची दायज आसा आनी आमकां मेळोंकूच जाय म्हणून. 100% कोमुलदास जागो हो थर्ड पोजिशनार घातला आमी, ते आमकां मेळोंकूच जाय म्हणून. चवथो डिमांड आमी घातलो की आमच्यो वेरियस बायलांक स्किमी आसता वेगवेगळ्यो. लाडली लक्ष्मी म्हणून, गृह आधार म्हणून, अशो सीएम तर पयर दरबारी का तारीख सांगता 158 स्किमी आसा म्हणटा. खंयच्यो स्किमी आमकां मेळटा? EDC स्कीम मेळटा आमकां. कितल्यो स्किमी आसा अश्यो, पूण त्यो मेळच ना. कित्याक सरकारा कडेन पयशे ना म्हणटा. जितको बजेट आसा आमचो 25,000 करोडाचो, तितकोच बजेट आसा तितको आमचे माथ्यार लोन आसा. आनी हे लोन तांकां 1,90,000 मेळटा तितून भरिना, ते आमचे तकलेर आसता लोन, ते आमकां भरचें पडटा. ह्यो सगळ्यो स्किमी सगळे बंद जाल्ले आसा. लाडली लक्ष्मी घेवपा लागून वयता, बायलां तांकां काळी मारून येता, हे सगळे मिडियांनी दाखयल्ले आसा. मागीर एक स्कीम दिता ते खरें दिता 1,500 कितें बायलांक मेळटली आनी तेन्ना 3 लायकी आमची दवरलेली आसा 1,500. तेजे वयर तुका कांय मेळचें ना. आनी 1,500 दितना अशें दाखयता की आपल्यान दिल्या म्हणून खंय तरी 6 म्हयने ते येयच ना तांकां, बँकेनी वचून येता ती बायलां. आनी
आणि जाणट्यांची तीच परिस्थिती 2000 सुद्धा ते मेळत ना तांकां 1,500 हे 100% जेन्ना आमकां मेळटले तेन्ना सारके टायमार मेळटले आणि जे भाटयाक मेळटा ते बंद जातकीर आमचो जो बर्डन आसा टॅक्साचो तो खंय तरी कमी जातलो मागीर हावसिंग बोर्ड कॉलनीज आसा आमच्यो हावसिंग बोर्ड कॉलनीज आसा त्यो 100% आमकां मेळच्यो म्हणून सांगला आमी कित्याक ह्यो हावसिंग बोर्ड कॉलनी बाकीच्या राज्यांनी आसता बाकीच्या राज्यान चूक कर्नाटकान गेलो ओरिसा गेलो ते सगळे राज्यांनी आपापल्या लोकांक लागून दवरता आनी जर सोय भितर मेळोंक जाय आशिल्ल्यो आयज हावसिंग बोर्डाची बिल्डींग स्टार्ट जाता म्हणजे पावणी स्टार्ट जाता 30 लाखांच्यान स्टार्ट जाता आमचें थंय ड्रीमूच जायना जर तुका 50-60 लाखाचेर जर पावले जाल्यार आमी हाती भायर आमी थंय चिंती सुद्दां ना हे हावसिंग बोर्ड जर 10-15 लाखांक मेळटाले जाल्यार आमचे कितलीं जाणां घेता आशिल्ले ड्रीम तरी करता आशिल्ले एटलीस्ट आयज जर जोडटा जर कोणाची रेट सांगता 55 लाख टू 60 लाख आमची फ्लॅट आसा जागो आमच्या हाती भायर गेल्लो आसा 70 लाखांचे वयर हे जर घेतले जाल्यार हावसिंग बोर्डान तीच प्रायस चालू आसा हे जर घेतले जाल्यार आमकां जर दोगूय जाण जोडटा एक धरा तुमी दोगूय जाण गव्हर्नमेंट जॉब आसा जाल्यार बिझनेस आसा जवळ जवळ आमकां 45 to 50,000 मंथली इन्स्टॉलमेंट जाय हे आमचे कडेन आसा कापासतात घेवपाक कोणाक जाता कोण घेता तो बाबडो रिणान उडपाचो मागीर लास्ट आमी लागतलो तो म्हणल्यार आमचो वेगवेगळे कॉन्ट्रॅक्ट गव्हर्नमेंट टेंडर हे सगळे 100% आमकां मेळचे म्हणून कित्याक आयज सारके बाशीर सारके नायर सारके जे लोक येयल्ले आसा ते फक्त पेट खरोडपाक येयल्ले हांगा ते करोडपती करून दवरल्या आनी हेंकां करोडपती करपाक कोण हो धवळीकर हेका जर जाय जाल्यार आमच्या लोकांक दिवंक जाताले हे सगळे पूण तेणे तशें केलें ना तेका थंय कमिशन जाय म्हणून तेंच्यांनी तेंकां बाशीर नायर हेंकां हाडून करोडपती केल्ले आसा आनी हे आयज आमचे माथ्यार बसले सगळे तेंचे आपली फॅमिली मामा काका भांजा सगळे हाडून हांगा दवरल्या हे खंय बदल जातलो तर रेव्होल्युशनाची गरज आसा ती क्रांतीची जी सुरवात केली ती गरज आसा तुमचे बरोबर देव आसा आमी आसा कोणीय कापासतात कोणूच करना सध्या पंचायतीन वयता पंचायत खाली येता म्युनिसिपालिटी वयता म्युनिसिपालिटी खाली येता आमदारा कडेन जेन्ना असेंब्ली वयता तेन्ना असेंब्ली खाली व्हरया हे ते 2022 आनी हो उजो हो क्रांतीचो उजो असो पेटत दवरया मशाल पेटता नवदुर्गेची तशें तुमचे काळजाक पेटत दवरया हो क्रांती जर जातली जाल्यार आमकां सगळ्यांक फुडाकार घेवचे पडटले आनी सगळ्यांक जाणांक एकठांय जावन करचें पडटलें कास्ट धरचें न्ही आमचें रिलीजन धरचें न्ही हे सगळें धरून आमी एकठांय एज अ गोंयकार म्हणून एकठांय जाल्यार जेन्ना ते खंय तरी दिव्यांनी आमच्या फुड्यान पडटल्यो देव बरें करूं आतां थोडे तेंच्यांनी स्लायड केल्ली आसा भुरग्यांनी ते 5 मिनटां तुमकां सांगता हांव सगळें काम थोडे मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इशू रामनाथीचो सगळ्यांक दिसता मुद्दम जाल्यार फुडें पळोवपाक जाता हेजेर करोडांनी पयशे म्हणटा आनी जेन्ना इंजिनियराक विचारलें कितके एमएम आसपा जाय म्हणून कितके सेंटीमीटर आसपा जाय 50 म्हणून सांगतालो तेन्ना आमच्या भुरग्यांनी पळयलें तें एक पोटा इतकें नाशिल्लें आनी तेजे लेयराचेर लेयर घातले म्हणजे चिंता एक जर स्ट्रेच 5 किलोमिटराचेर आसतलो जाल्यार ते कितके खाता आसतले तेच कोणाक म्हणटालो कितके जाण घालपाक मेळटा तिगाय जाण घालून एक रवी जातलो भितर नेक्स्ट सर हो आमचो इल्लीगल बोरवेल मारप म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार इल्लीगल कुणाय कोंकणात प्रॉपर्टी बोरवेल तेंच्यांनी गाडयेक लागून मारलेले आसा इंडस्ट्री लागून मारलेले आसा फाटले जेन्ना भोवपाक आमी पळयले तेन्ना ती सगळे वायट दूध कशे भायर येताले एसिडीक ते सगळे हे सगळे आमचे शेता पोटांनी कुळागरांनी वयता तशेंच ते आमचे कायरा वासरा आसा तेंच्या पोटान वयता आनी आमच्या भुरग्यांच्या पोटान वयता हे तरेचे बोरवेल अशें सगळे इल्लिगलिटी ओपनली चालू आसा मागीर प्रायवेट फॉरेस्ट हेजेर तूं कांयच करपाक शकना लँड पूर्ण हें करप आमी तेन्ना बोवाळ केलो भुरग्यांच्या आंगार म्हाका दिसता तो सरपंच कोण येयल्लो पट्टे घालून भुरगे भिलेना मागीर तो ऑटोमॅटीक धांवलो थंयचो हो पळय पूर्ण इल्लिगल हेजेर प्रायवेट फॉरेस्टार हांगा हें करता हे मागीर आयडीसी जो स्लॅग डावन करता तेका लागून स्पेशल हें आसपा जाय एक पयस आसपा जाय गांवा पासून खूब पयस आसपा जाय कित्याक हे स्लॅग जेन्ना असो जिरता सगळें जिरता हे सकल पावसांत ते आनी चड जिरतले तितून हे स्लॅगान सगळे स्टील प्लांट सगळे स्टिलाचे मटेरियल मागीर सगळो हे वेगवेगळो हेजो इंडस्ट्रीचो हे आसा तो सगळो थंय हाडून उडयता आमी फाटल्या वाटेच्यान गोवा इस्पातान गेल्ले सगळे काळे रेबे कशे सारके इतको थर आमी तितके पांय आमचे काळे जाले सगळे हे काळे सगळे सकल देंवयताले आनी हे सगळे आमचे हितून आनी हेजेर कोणाचोच कंट्रोल ना आयडीसी म्हणजे तेजेर कोणाचोच कंट्रोल ना आमदाराचो कंट्रोल ना कित्याक हे पयलींच तेंचे कडेन घेवन दवरता पंचायतीचो कंट्रोल ना खंयच्याच पंचायतीचो कंट्रोल ना सगळे कडेन हेंच चालू आसा म्हणटोय बी प्रत्येक कडेन हेंच चालू आसा आमकां जर जॉब जाल्यार जॉब मेळना असल्यो कंपनी गोवा इस्पात सारक्यो कुंडील सारकी कंपनी गोंयकार कामूच करपाक शकना जाल्यार ह्यो कंपनी येयल्यो तरी कित्याक आतां आनी
जर ह्यो कंपनी येयल्या जाल्यार ते बंद केल्या जायना आनी ह्यो जर बंद जायना जाल्यार 2022 तेन्ना आमचो सरकार येतो ह्या शुगर बंद करया. आता इल्लीगल टर्म्स हे राजेश कवळेकर हो सरपंचाचो फोन तो बसता थंय पात्रांवान फोन मारता थंय बसलेलो आसता आनी पात्रावालो फोन करून जाणट्यांक आनी आमच्या बायलांक हो भिवयता. हो राजेश हो आमच्या बायलांक भिवयता. तेन्ना आमी तेजी ते इलिगलिटी जेन्ना जाणपाक गेल्ले फुड्यान तेन्ना म्हाजें पोट धरून पिळे गेले मागीर पळत वयता. तेन्ना तेजो व्हिडिओ आशिल्लो थंय आमचे कडेन आनी एणे बी कितें करून दवरला ते सगळें इलिगल सगळें तेंच्यांनी ते हाडून दवरला सगळें. मागीर हांगा शापूर म्हणून कोण जाणा शापूर कोण वयता बी तेन्ना आमचे चिरपूट आनी शापूर थंय सकयल बस स्टँडा फाटल्यान हे आमच्या मतदारसंघात पडटा आनी मॅक्सिमम मायग्रंट वोट बँक जे गाडयांची वोट बँक ही दवडीकरांक थंय दवरलेली आसा आनी थंय तेणे हो तेंच्यांचो एक सुलभ शौचालय आसा थंय आनी हितून कोणूच वचपाक सारकें ना ते थंय दितलेले आसता बुरशेपणां सगळें चालू आसता. हो सुलभ शौचालय तेंका लागून बांदून दिल्लो. आमचे जर आसतणाक गेले आडोळान गेले जाल्यार तेंका लागून आजून बेश्टे हाडून उडयल्ले आसा थंय डिफेकेशन फ्री करून हाडून उडयल्ले आसा आजून पर्यंत जाता. तेंका लागून सुलभ शौचालय केला आनी ते बुरशेपणां करून उडयला सारकी. दवडीकरान मुद्दम वयचो आनी थंय बसून पोवचो. आनी हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन सनातनाचे वाडत आसा. थंय जवळ जवळ 1,500चे वोट बँक तयार करून दवरलेले आसा आनी हे आमकां हिंदुत्वाचें राजकारण शिकयता. पूण हे आमचे देवाक मानपाक जायना. आमचे जे बोकडबाग गांव आसा त्या गांवाक लागून आमी झगडटा. मारू देवा सारको देव जो देव आमकां लागता ते देवाक हेंच्यांनी फटयल्लो आसा आनी हेतून सगळ्यांत पयलीं सगळें ओपन सिक्रेट तेजी सगळे कडेन जो आमचो दवडीकर आसा तेजी दिवाळे कडेन सनातनाच्या नांवान सगळे कडेन तो हें वाडटालो. हेजे ओपन सिक्रेट हो तांकां पुरेपूर सपोर्ट करता. पुरेपूर तेंचे वाटेन रावला. हे ऑर्गनायझेशन सामकें खतरनाक आसा आमच्या लोकांक आनी फाटल्यान ते सगळे अक्षरशः आमचे जागे आनी ते सगळे कन्वर्ट करून काबार करून उडयतले. हेजेर शिटकावणी दिता तुमकां बेगीचे बेगीन जर आमी हेजेर उबे रावना जाल्यार अक्षरशः काबार जातले. कित्याक तेंची मेंटलिटी आसा ती ब्रेन वॉश करपाची आनी ते ब्रेन वॉश करपाक लागले ऑलरेडी. आमकांय तितकोच थ्रेट आसा. सगळे जाण जर वांगडा येले जाल्यार इजिली सॉल्व जातले आनी सनातन सारकी कॉन्ट्रोवर्शियल संस्था खंय तरी पयस काडपाक आमी फाटे फुडें पोवचे न्ही. तुमकां सामकी कळकळीची विनंती. जर देवान राखतले जर तुमकां राखतले जाल्यार आमी फुडें सरप जाय. मारू देवाचो आमी आशिर्वाद आसा आमचे कडेन. तुमी मुद्दम ह्या फाटले व्हिडिओ पळोवंक शकता जाय जाल्यार कितें केलां आनी कितें केलां तें. गार्बेज हो तो गार्बेज इशू पंचायती फुड्यान हे जर सादो गार्बेज इशू सॉल्व करपाक शकना जाल्यार सरकार कितें चलयता हेजेर विचार करा तुमी. हो तेजेर व्हडले व्हडले उलयता PWDचेर उलयता आनी कितें उलयता तुमी कितें करतले हे कितें करतले बील तुमी कसले हाडला हे उलयता. हेजे कडेन सादो गार्बेज इशू जर सॉल्व जायना जो गांवांत जर असोच इजिली सॉल्व जाता वाटेर कुत्रे भोंवता गोरवां भोंवता फक्त प्लास्टीक मातशी कमी करचें आनी गांवांत जर तेंच्यांनी जर थोडे जाण जर हे केलें गार्बेज कलेक्शनाक जर दवरलें जाल्यार इजिली सॉल्व जाता. आमचें गांव तशें आसा. गोंयकार जे गांवांत आसा ते सदांच गोरवांक माजरांक हेंकां सगळें हें करता. पूण तेजे कडेन जर सादो गार्बेज इशू सॉल्व जायना ते सरकार कितें चलयता हेजेर विचार करपाचो मुद्दम. आनी हो पांजोडकर ग्रावंड आमचो तो ग्रावंड बांदपाक म्हाका दिसता तेणें जवळ जवळ 15 वर्सां घेतली. जसो आमचो पूल आसा हांगा तेका आठवो अजुबा म्हणून म्हणटालो फाटल्या दिसांनी. आठवो काय णवो एक एकटे अजुबात आसा ते सगळे मेळावली. ते सायडीच्यान गेले बाबालो आठवो अजुबा हांगा एकटो कोण आठवो अजुबा म्हणटालो. 9-10 वर्सां हो पूल बांदपाक काडला तेणें. एक पूल तेजी ती ताका ग्रावंड तेका भुरगे खेळलेच नाका. भुरग्यांक टायट करून सुराटे करून वाटेर सोडपाचे ताडयो सांगपाचे हेच जाय हेंकां म्हणून ह्यो गजाली आमी करता. हो ग्रावंड आसा तेजेर सगळो प्ले ग्रावंड उडयला तेजेर केन्नाच त्रास जावपाक शकना. आयज आमच्या स्पोर्ट्सान भुरगीं कितलीशीं टॅलेंटेड आसा पूण हो स्पोर्ट्स थंय चिड्डून उडयता काबार करून उडयता. कित्याक हेका नाका. जर भुरगे स्पोर्ट्सान लागले स्पोर्ट्स कल्चरान जर भुरगे वयता ते केन्नाच फाल्याच्या वाटेक हाडटा वचना. कित्याक ते तेजेर चड मोग करता. ते स्पोर्ट्साचेर चड मोग करता. ते कल्चराचेर चड मोग करता आनी हे कितें करता हो कल्चर काबार करपाक सोदता. हो स्पोर्ट्स काबार करपाक सोदता. तुमकां मुद्दम सांगता जाय जो पर्यंत आमचो स्पोर्ट्स आनी कल्चर आमच्या हातीन आसा तो पर्यंत कोणूच कांय करपाक शकना आमचें. कित्याक हो कल्चर आसा एक युनीक आसा. गोंयचें युनीक डायवर्सिटी आसा ते लागून आमी स्ट्रॉंग आसा. ते लागून आयज गोंयकार म्हणटा ते सुशेगाद म्हणटा. गोंयकार म्हणटा ते युनायटेडली रावता म्हणटा तो कल्चर आसा म्हणटा. जेन्ना कल्चर काबार जातलो तेन्ना आमकां ते काबार करून उडयतले. आनी हो आतां आगापूर गांवांत हेंच्यांनी रिटेनिंग वॉल बांदलेली. रिटेनिंग वॉल आगापूर गांवांत जे शेत आसा तेजेर रिटेनिंग वॉल बांदलेली. कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका दिसता एक्स PA तेजो
आम्ही काढून दवरलेले आसा सगळी आरटीआय जाय तेन्ना सारकी एक्सपोज करतली. हो रिटेनिंग वॉल एकटे कॉन्ट्रॅक्टर एक तर तेंचे घरचे ना जाल्यार केरळाचे कर्नाटकाचे आणि ही तेंची लायकी पळय. हे रिटेनिंग वॉल 15 दिसांनी पडून गेलो थंय आणि बेशर्म बेअकलेचो दवडीकार अजून पर्यंत तेची कापासतात ना तो येवन रिटेनिंग वॉल हेजे पयशे ना अशें ना पूण हो रिटेनिंग वॉल तेची कापासता जाल्यार करून दाखोवचो आशिल्लो ताणें. करोडांनी पयसो करून दवरला. हीच गत तेणे रस्त्यांची केल्ली आसा आनी आयज तो पावसकाराक घालता तेची मजा पळयता. पावसकाराक जाले 3 वर्सां जाली. हो येयलो 17-16 वर्सां. हीच गत करून दवरल्या. सगळे कडेन काबार आमची शेतां पाटां सगळे नाशार करून उडयला. कित्याक जर आमी स्वताच्या पांयार उबे रावले ना हेजे पांयार उबे कोण वयतलो आनी हेजे पांया कडेन वचना जाल्यार आपूण राजा असो कोण दिसतलो. स्वामीकार तरी तसो करता दिसता पूण हो तेजे फुडलो जाता आसा.